म्हजें नांव सुचिता मळकर्णीकार. हांव कोमान रावतां, लग्ना पयलीं कोमान. म्हणजे आतां 60-62 वर्सां जालीं. ल्हानपणान म्हणजे ल्हानपणा कोमांतल्यान आमचे मडगांवचें जार्दीन सामकें लागीं, चलपा इतलें लागीं. थंयच्यातल्यान चलत आमी ल्हान आसतना सांजवेळ जाली की आमचें एकूच काम, सगळीं शेजारची पाजारची भुरगीं एकठांय जावप आनी जार्दिनान वचप. आमी जार्दीन म्हणटाले ताका. ते जार्दिनान वचून ते झोपाळे, ते तर घसरगुंड्यो आनी सगळ्याचेर खेळप. थंयचे सगळ्यांत नविदाद जे आमचे खंयचे गोंयभर ना अशे घोडे. खरे घोडे न्ही आं, तर शिमिटाचे घोडे. धवे फुल्ल घोड्याचेर वयर वचून बसप हो एक आनंदाचो क्षण आमचो. अशें आमचें ल्हानपण सगळे शेजार पाजारां बरोबर त्या गार्डनांत गेलां. ताजे नंतर त्या गार्डनांतल्यान आमी मातशी सकयल्या गार्डनांत वतालीं. सकयलें जें दुसरें गार्डन आसा तातूंत फक्त कितें झाडां तरेतरेचीं. झाडांक तांणी अशें करताले की वेगवेगळे प्राण्याचे आकार आसताले. तरेतरेची फुलझाडां, गुलाबाची, सगळे प्रकारची झाडां पळोवपाक खूब उमेद येताली. थंय व्हडलें एक उदका भितर मगर आशिल्ली, खरी मगर. ती पळोवपाक सुद्दां आमकां बरी उमेद येताली मगर. ताजे नंतर रेडिओचेर सांजवेळ 7 जाली की कांतारां लागतालीं. ती कांतारां आयकुपाचो वेळ आयलो की आमकां कितलें बरें दिसतालें. आनी मागीर बातमी सुरू जाताली कोंकणींतल्यान. इतले वेळ पर्यंत आमी जालें की आमकां हुस्को जातालो घरा येवपाचो, आमी घरा येतालीं. इतलें बरें यादीचें गार्डन आमचें ल्हानपणाचें. जशें जशें म्हजें लग्न जालें हांव कोमानूच उरलें. म्हजी 2 चलयो जाल्यो. त्या दोगी चलयांक हांव जार्दिनान व्हरपाक लागलें गार्डनान. तींय थंय खेळ्ळीं. आनी आज ही म्हजी नात आसा 7 वर्सांची तिशा आनी हो म्हजो शेजारी. ती जेन्ना तांकां कितें दिसता की सांजवेळ जाली की गार्डन या. कालच ताणें म्हाका सांगलां बायेन म्हज्या की गार्डनान या. हें गार्डन आमचें ल्हानपण जालें, म्हज्या भुरग्याचें जालें, आतां म्हज्या नातराचें. तांकां इतली उमेद येता गार्डनान वचपाची, जार्दिनान या, गार्डनान या, तांकां खेळपाक जाय. आज खेळ खंयच ना असो ना, सगळे कडेन आसा. पण मडगांवाच्या ज्या भर लोकवस्तीन अशें आमी सांबाळून दवरिल्लो जागो आनी हें जार्दीन आसा, तें जार्दीन हाजे फुडें ह्या भुरग्यांक, ताजे फुडले पिळगेक सगळ्यां खातीर तें तशेंच उरचें. थंय कांयच म्हणजे त्याच भशेन खेळ जावचे, त्याच भुरग्यांक खेळपाक आनंद मेळचो आनी हो आनंद फुडेंय उरचो अशें म्हजें मत आसा. आनी म्हाका दिसता मना पासून की हें अशें उरचें मडगांवांतलें यादिस्तीक कशें.